सगळ्या तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां देव कृपा दिवं. तुमच्या बेने बाबान आयज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार, पयलो शुक्रार म्हणटा आमकां जेजूच्या काळजाचो उगडास येता. तुज्या काळजान आमच्या पासत कितलें केलें आनी कितलें करीत आसा ताजें पासत आमी ताका उपकारां बरोवन अर्घ दिवपाचो दीस. त्या आदी आमच्या अर्घां देवाक पावूंक आमी फारीकपण दिवची गरज. देखून पयलो शुक्रार म्हयन्यांत चड करून सगळ्या संवसाराक फारीकपणाचो दीस म्हूण पडटा. जुच्या काळजा फारीकपण दिवपाचो न्हय आमच्याच पातकांचो पूण पेल्याच्या पातकांच्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपण दिवपाचो दीस. ही चिन्ह मनान धरून आयज आमी वांटो घेतना आमच्या पेल्याच्या पातकांक फारीकपण दिवंक आमकां सांदीस देवाच्या कृपेन म्हूण मागया. आयच्या दिसांत फुडें मागया. आंद्रिया मिरांदा आपल्या जल्म दिसा देवा देवासून आमी भेटयता. तशेंच फिलोमेना लोबो ही आमची भयण सोंपल्यार 3 वर्सां भरतात. तशेंच देवान तुजी काकूट करूंक मागुया. तशेंच गास्पार रिबेरो हाच्या हाते पासून मागुया. देवान तांकां आसा तें सूख फावो करूं. बाबाचे पुताचे पुण्यात्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या स्वामीची कृपा, बाबाचो मोग आनी पुण्यात्माचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आनी आमचे मागणी देवान आयकूंक पातमोड करून घेवया. चुकल्या म्हणून देवाचेर एकामेकाचेर सभाभासांनी कळतपणान ह्या वेळार देवाचे एकामेकाचे बगसोणे मागया. बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी ताणून विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बेगीन सदांच सांगपार मरये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वप्रदी आमची काकूट करून आमची सगळीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पाव. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. सर्वप्रदा देवा आमच्या काकुचारा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें भासरलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आजून पडना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुज्या लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं टगरो देव जे सवे पुयात्मांच्या एकपणांत जे आतां राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बाकीवोत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. म्हज्या भावा भयणानो, उर्बेन म्हजो पाटलाव करात आनी तुमकां मेळ्ळोल्या आमच्या नमुन्या प्रमाणे चलतल्यांचेर दोळे दवरात. खरेंच हांवें तुमकां पुस्कोळदा सांगलें आनी आतां रडून सांगता, जायतीं जाणां क्रिस्ताच्या खुर्साचे दुस्मान जाल्ल्या परी चलतात. तांचो शेवट मिसणटण, तांचो देव तांचें पोट, तांची व्हडवीक तांचे लोजेर आसा. संवसारांतल्या वस्तू भायर ती आनी कित्याकूच मोल दिनात. पूण आमचो खाशा देश स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार थानूच एक सोरवंडार येतलो म्हूण आमी आशेवन रावता. स्वामी जेजू क्रिस्त तो आपले पोरसोळीत कुडीच्या उजवाडान हे आमचे हलके कुडीचें रुपांतर करतलो. सगल्यो वस्तू आपणाचे आदीन करूंक शकता तेच पदवेन हें रुपांतर तो करतलो. म्हणटच म्हज्या भावा भयणानो आनी प्रितीवंत इश्टानो, सोम्या सोवें थीर रावात. तुमचो मोग आसा आनी तुमकांच हांव आवडेता, कित्याक तुमी म्हजो संतोस आनी मोहिमेचो मुकूट. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. संतोस बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. वचून म्हणया, संतोस बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हडलो संतोस म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजाल्या, तुज्या दारवट्याचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब संतोस बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणुया. इस्रायलाचो कायदो थंयसर मांडल्यात मनसुबेच्यो सदऱ्यो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सदरो. जबाब संतोस बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गार जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवे खरेंच देवाचो मोग सोपूर्ण जाला. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. जय सर्वेस्परा, जय सर्वेस्परा, जय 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 जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे सुवर्तमान. महिमा तुका सोमया. आपल्या शिसांक जेजून अशें सांगलें, पूण एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका एक मुग्दम आसलो. हो ताचे गिरेस्तकायेची वाट लायता म्हूण कोणें ताचे सोशे येवन वचून हाचेर फिर्याद केली दिली. हाका आपोवन हाडून दोनयान विचारलें, तुजे विशीं हांव हें आयकता तें कितें? तुज्या कारभाराचो हिशोब दी, तर ह्या फुडें म्हजो मुग्दम जावंक तुका मेळचें ना. तेन्ना मुग्दमान आपणाच भितर म्हणलें, म्हजो दोनूय म्हज्या कडचें मुग्दमपण काण घेता म्हणटच हांवें आतां कितें करचें? खणूंक म्हाका शकत ना, भीक मागूंक म्हाका लॉस दिसता. बरें, आतां म्हाका मुग्दमपणांतलो वेळ म्हाका मुग्दमपणा वेलो निकाळल्या उपरांत कोणें तरी म्हाका आपणागेर घेवचे खातीर हांवें कितें करचें तें म्हाका कळ्ळें. आपल्या दोन्याच्या एक एकल्या रिणकाराक आपोवन ताणें पयले लागीं विचारलें, म्हज्या दोन्यांक तूं कितले देव आसाय? ताणें जाप दिली, 100 मापां तेल. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीण पत्र घे, बेगीन बस आनी ताचेर 50 बरय. मागीर दुसऱ्याक विचारलें, आनी तूं कितले देव आसाय? ताणें प्रतिपाद केलो, 100 मापां गंव. हाणें ताका सांगलें, तुजें रीणपत्र घे आनी 80 बरय. आनी तजवितेन आपलें काम केलें म्हूण त्या नाडबुद्दीच्या मुकदमाक दोनयान वाखणलो. कित्याक संवसारी मनशां आपल्या सारक्या लागीं चलता गळटना उजवाडाच्या मनशां परस अदीक तजवितेची. जेजू क्रिस्ताचें सुवर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. ऋचा भयणी भावांनो, पयल्या वाचपान बायगून पावल आमकां एक भाशेन उगडास करता, देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवं. पूण मनीस आसा म्हणटा संवसारांत थोडे ताणें आपल्या पोटाक देव केला, तांचो देव तांचें पोट म्हणटा. तांची व्हडवीक कितें? संवसारी जिवीत, बरें जेव, बरें खा, बरें पिये आनी जिये. हे वरवीं संवसारांत कुशाळकाय दादूसपण भोगून संवसारांत रावूंक आयिल्ले भाशेन ते जियेतात. आनी पासत मनशान म्हणटा ओतमी जिविताक तितलें मोल दिवंक जाय तितलें दिवंक ना तेन्ना मनीस चुकता. दुसऱ्या वाचपांत जेजू आमकां एक भाशेन शिडकायता, संवसारी मनीस आसात, संवसाराच्यो राटवडी करूंक, संवसारी जिवीत जोडूंक, जावं ती गिरेस्तकाय जावं ती जाणवाय, कितले तजवितेन वावुरतात, कितलो भार घेतात आनी संवसारांत व्हड जावं. पळयता आमी आमच्या बापूय भुरग्यांक वयर काडूंक, तांकां इस्कोलाक धाडूंक, तांकां बरें न्हेसोवंक, तांकां बरें बरें जेवण दिवंक कितलो भोर घेतात. वायट ना, बरी वस्त, खूब त्रास काडटात. आपूण फुडें उपास रावून तांकां जेवयतात, खावयतात, बरी वस्त. पण जायत पावट तितलो भोर, तितलो तकोस, तितले उपाय घेतलो दिश्टी पडना. जेन्ना ह्या भुरग्याचे ओतमीर जिवीत आसा, ते ओतमीर जिविताचे वाड करून, ते ओतमीरची वाड जावन the spiritual growth of child तितलो भोर घेनात. पळयतात आमी स्कुलां सुरू जाले फाटीं सगळ्यान सरकार कायदे कडेन ऑनलायन शिकप, मोबायल घेयात, तुवें मोबायल रेंज मेळोन ना मेळोन घेयात. आनी आवय बापायनी रीण काडून ताच्या कडेन पांय पडून, हाज्या ताच्या पांय पडून 15,000 20,000 म्हणून मोबायल घेतले. बरी वस्त बरी कोणी गेली गेली, पण तितली तितलीच उर्बा आनी आनीक इकमत दाखयली जाल्यार ओतमीक वाटेन भुरग्याक वाडोवंक कितें आमी करुया. हो विचार मनान आयलो केन्ना आवय बापायच्या थोड्यांच्या तरी मिसानांत मिसा वचूंक जायना वो केन्ना आतां तरी केन्ना तरी मेवता पूण आदी 5 6 7 म्हयने कितें आमी केलें भुरग्याचे ओतमीक वाटेन मार बसना जावं हो विचार आमी आमकांच करुया. जितलें आमी दाखयलो आमचो हुस्को भुरग्याची इस्कोलाच्या वाटेन भुरग्यांक जाणवाय वो संस्था जाणवाय विद्या ही उणें जायना जावपाक थोडी तरी आमी जाणा आमची एकमत जाणवाय वापड्या जायत भुरग्यांचेर ओतमी जिवीत नुकसाणाक सांपडा जावं तेजे ते ताजेर वायट परिणाम बसना जावं. भुरग्यांक दोतोर ना मिसान वांटो घेवंक जायना म्हणटच भुरग्यांचो भुरगीं ती ताका बोगर बोगर सांगूंक जाय बोगर बोगर त्या हुस्को दाखोवंक जाय ओतमी जिविताचेर देवाचो उगडास करूंक जाय देवाचो मोग देवाची ओळख ताचे काळून घालूंक जाय. आमी केला काय देव आमच्या विचारता पूण त्या देवान विचारच्या आदी आमी आमकांच विचारुया कितलो बरो आमी घेतला तर आमी आमच्या आत्म जिवितांत वाडोवंक कितलो आमी वावुरल्या. आं आतां मीस ना कांय ना सुसेगाद न्हिदुया अशें जालां पूण ओतमीक तोच वेळ आमच्यान वापरो येतालो ओतमीक ओतमीक वाचप करून मागणें करून बरी कोन्य करून सेवा करून हें आमी केलां काय पळयता आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपान तो नाटबोटीचो मुग्दम उपाय काडटा ताका दोनयान मुग्दमपणांतलो निखळावपाचो वेळ पावलो म्हूण सांगलें ह्या फुडें आतां म्हजो मुग्दम जावचो न्हय तो चिंता आतां कितें करूं जीत बद्द नागयलो दोनयांक आतां ताजी सर्वीस वता तेन्ना पर्यंत नागयता रीण आपोवन तांकां उणें तांचें रीण उणें बरयता उणें करून कित्याक फाल्यां असो भिकेपणा जावं आपल्या घरांत तेणें आपल्याक घेवपाक हे वरवीं आपल्या बेकारपणान तांचो आदार मारता तो आपल्या फुडाराची चिंतलें ताणें. तशें जेजू म्हणटा संवसार मनीस संवसारा मनशां ते चलतना भोंवतना अदीक तजवितेन चलतात उजवाडाच्या मनशां परस. उजवाड मनशां परस म्हणल्यार कितें ओतमीक जिविताच्या परस ओतमीक जिविताय पडूंक ना देवाच तांकां पडूंक ना पूण संवसार जिवितान तांकां पडना चड कसलें जिवीत आमच्यान जावंक पूण आमकां आमकां देवाक ओतमान कूड दिल्या कुडीचें पडूंक जाय म्हणून त्या बराबर ओतम्याचें आमकां पडूंक जाय. दोनूय ओतमान कूड आमी घेवन स्वर्गार सासणां देवाक भोगतले म्हणटच दोनूय आमच्या जिविताचे वांटे कुडे आत्मो तांकां तयार करुया सुलच्या राजाक सासणाक सुख भोगूंक बापाच्या सांगाता. देणी आमची भेटो घालता आमची काळजां तातूंत घालता आमची मनां तूं कोरपिता स्वीकार करून प्रार्थून मागता. गोवा उंडो आत्रार हाडटा नाकाचो रोस समर्पिता आमचें सुख दुख सोरबेटोयता मानून घेवन विनोद कोता आमचो उंडो बदलतलो जेसूची कूड तो जातलो आमकां परतून तो मेळटलो जेसू आमचें खाण जातलो. उषा भयणी बाबांनी आमचें बलिदान सर देवा बापाक मानता तसलेंच आमकां भागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोण म्हळ्यार बापा जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मोड भेटोवणी तुज्या मुखार चडूं तिका लागून तुज्या सुबान काकुतीचो पावस आमचे तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जोचे नवी. आमेन. सरस्पर तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सरस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सरस्परा पवित्र बापाय सर पदरा शास्त्रांच्या देवा सोर कडेन सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो तिचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हे तुजें आमकां अनेक देणें. आमच्या दिनवासण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चडयना तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्त आमच्या सिम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग संवसार देवतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी वाजयता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीन तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांव येता ताका जय. उत्सर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जग तुज्या आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करूं मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेक कोश मरण संसवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समाज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समर्पणची. तेच परी जेवण सातोशणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समाज घेयात तांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कोराच्या रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमच्या पासत आनी समज मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक परत. बाबार्थाचो गूत परगटुया. सोम्या जेसू आमी होंडो खाता आनी एकाशितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटा. बापा जोच्या मरणाचो अर्पण आमी भोगपड उगडास करता. नव जिविताचो उंडो आनी सोडूची काज तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जुची कुमार तालामा समजता पळय ताका वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या डिस्मू सायबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सदूर मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी क्रिस्ता गोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक कर. आमा सुमेस्तांची दयापणा मागता. आंखार मारिये देवाची माये सांगाती भाग्यवंत जुझे सोपोती भाग्यवंत धर्मदूता आनी स्वरूप काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तर जेजू वरवीं जेजू सांगाता जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पयदार बापा श्रोंदोन वय तुका सासनाच्या सासनाक. जेजू शिकवलें मागणें आतां एकदां म्हणटाना सण आमच्या जिवितांत देवाक पयलो जागो दिवन आत्मीक जिविताक मोल अदीक आमच्या दान मन घालून हे वरवीं आमी सासनां फडोना जावन त्याच बाबाचा आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गरज आमकां दी आनी आमी आमचे चकलेलांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बस आनी आमकां दाव्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. जगून जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सोरूंच्या सुखाक आमच्या सोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आनी बरो शामत्रेकता तर आमकां शेवदार काकुतीन सर पातकांनी सुटोय सोराकांतली वाठाय. कित्याक राजवट ही आनी पदवी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. स्मेज क्रिस्ता तुवें तुज्या दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. तुमच्या कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तिका कोटात सांबाळ. जशें येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. स्मेश काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका मोगान शांती द्यात. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवे शेळी हो जेसू आमच्या खातीर इतलो कश्टलो कुसार मेलो जीव जालो. आतां आमच्या मोगान नासलो ना आजून ह्या मिसाय भेटेन ह्या पवित्र संस्कारान तो आमच्या पासत आमच्या खालसा येवंक आशाता उतरेकता ताकी गोंक फुडें सरतात ते आमी सुभागी. स्वामी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. लोक संपर्क साधना वरवीं ह्या मिसान वांटो घेतिल्ल्या पासत आमी कितें तें मागणें आत्मीक कोमिन्यांव आमी म्हणटा. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कडसरून केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. सर पविदार अंदळ बापा, तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक पजळ अशें कर. जुच्या रक्ताच्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवन आनी गोठ्यान बदलें. तातूंत भासलें सरीचें सूख जोडून ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. त्या मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आयच्या दिसा आमच्या ल्हान भुरग्यांनी वाडटो सवस सकाळफुडें उठून वेळार येवन हांगासर देवाक बसलो, जेजूक आर्गां दिली, ताका नमस्कार केलो पयस संस्कारान. तांकां आमची शाबासकी. देवान तांचेर उपड आशिर्वाद घालो म्हूण आमी मागता. एक मरणाची खोरोनी तोमे रुशनाल मास्कारेनस कोटाबाट आमचो भास सोंपला. ताजे इतर जातलो आयज सांजे 4:30 वरांचेर. ताजे पासत आमी मागुया. सरस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पयलो आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुयात क्रिस्ताची शांती मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jésus mon cher deva, Jésus mon cher deva, Yo, yo, mon cher Jésus, Songles moche kali saiba li tatuka li tatuka Jésus moche deva Jésus mon cher deva, Yo, yo, mon cher, ani Cyber sword to soul, so that go, so that go. Jesus Moshe Deva, only the shall to go. Never shantin by Sodom Garavetal. Alleluia, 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 Ektai Jenami. Wantum get laundo soro, Ekastaran Shadeval. Kushal kahin vaskailo. Deva mondirat viyata kushal kalsam. Deva shantin by sorum garavetal. Alleluia, Alleluia, Alleluia.